कुडचड्यार वयल्या वयर विकास जाला, पूण शिक्षणाचो स्कॉलास्टीक डेव्हलपमेंट जाल्लो ना. नागरी सेवेत सुदारणा ना. हॉस्पिटलांत जायत्यो गजाली नात. सोशल डेव्हलपमेंट ना. एम्प्लॉयमेंटाच्या नजरेन डेव्हलपमेंट ना. स्ट्रक्चरल डेव्हलपमेंटूय ना. कुडचड्यार बस स्टँड अजून जायना. पार्किंगाचो प्रश्न सुटना. मायनिंग बायपास जायना. प्रुडंटाच्या खबरां माळेत कुडचडेच्या मतदार राजाचो लोकनामो. Go, what is development is not only infrastructure. एक बाजू ह्या 5 वर्सांक डेफिनेटली बरी जाल्ली आसा, that is development of infrastructure. But what people expect is very development. First is scholastic development. We have to target educational institutions, target the student community, teach them additional curriculum, make them self reliant. This is one scholastic development. हाजेर भर आमकां दिश्टी पडली ना. So what we look forward is the scholastic development, training of teachers, very important. So this is to be followed up. आमी अशें म्हणू शकना की ताका डिपार्टमेंट सेपरेट आसा, but this has to be followed up on priority basis. दुसरें सिवील सर्विसीस. आज एक बर्थ सर्टिफिकेट काडपाक, डेथ सर्टिफिकेट काडपाक, लायसन रिन्युअल करपाक आज कितलोसो वेळ लागता. With the advent of technology, I don't expect so much time for such small petty works. आज सेल डीड जातकीर विदीन 1 डे म्युटेशन जावपाची गरज आसा. आनी ह्या सिवील सर्विसीस इम्प्रूव करपाक आमकां पयशांची गरज ना. That what is required is a political will. We cannot say that हे डेव्हलपमेंट उरला पयशाक लागून. आमी बाकीचे सांगू शकता, रस्ते सांगू शकता, बिल्डींग सांगू शकता, पयशे ना म्हणून हो डेव्हलपमेंट उरलो म्हणून. But when we talk of civil services which general public looks for, बारीक सामान्यांतलो सामान्य मनीस आज मामलेदार ऑफिसांत वता, मुन्सिपालिटीक येतात, जे सिवील सर्विसीस आसा that requires a very strong determination and a very vast change so that civil services are rendered in time. जेन्ना 40 वर्सां एक मनीस ह्या वाठारांत रावता, ताजी बर्थ सर्टिफिकेट, ताजी लायसन्स, ताजी residential certificate should be available within no time. पण ह्या हाजेर आमकां खुबसो कमी भर दिश्टी पडटात. Get selected has to see that civil services are improved to a greater extent. Training आनी जे पळय मेन मेन डेव्हलपमेंट स्ट्रक्चर जाल्यात सगळें कितें म्हणलां तितून ह्या ट्रेनींग आमकां फुकट मेळपाक जाय, ह्या गोवोरमेंटान आमकां फुकट दिवपाक जाय. ह्या सगळे विचार मुखार व्हरतले जाल्यार इन्स्टिट्युशन्स जी आसा ती पयलीं जावपाक जाय. सारकें ह्या स्विमींग पूल आनी हें तें आसा तितून हे इन्स्टिट्युशनांतल्यान सान ह्या भुरग्यांक पयलीं शिकोवपाचें ट्रेनींग हें फ्री मेळपाक जाय न्हू. ह्या व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट जाले, हॉटेल जाले आनी कितें जालें तितून भितर पयशे दिवन कन आनी कितें करून कन ब्रायब घेवन कन हें आमकां आसपाक शकना. मनशाचे भितरलें डिजीजाचें आनी हें तें कितें प्रदुशणाचें जें आमकां इफेक्ट जातलो ताजेर ह्या हॉस्पिटलांचेर भर घालचो. जी हॉस्पिटलां जेन्ना पयलीं बांदून दवरलीं त्या हॉस्पिटलान हॉस्पिटलाचो इन्फ्रास्ट्रक्चर आहा, पूण भितर भितर गेल्यार तांकां कांयच ना, ते पोखलून काडलेले आसा, तितून भितर एम्प्लॉयमेंटूच ना, वयता थिंगा तेंच जाता. ह्या कुडचड्याच्या लोकांक खबर आसा कित्याक हांगाच पासून जे PHC आमचे आसा थांगासान कोणाकूच ट्रिटमेंट सारको मेळना, रोखडेच हॉस्पिटल्स घेनात, डायरेक्ट बांबोली. असले जायत कांय प्रकार हांगा जाल्ले आसात. म्हणटा जाल्यार इंडस्ट्रीज आमकां आनी हांगा आयिल्ल्यो जाय, जेणे करून आमकां जॉब मेळटले. आमकां जॉबा खातीर पयस पयस भोंवचें पडटा हांगा युथाक. सोशल म्हणजे सामाजीक डेव्हलपमेंट जालें ना, एम्प्लॉयमेंटल डेव्हलपमेंट जालें ना आनी स्ट्रक्चरल डेव्हलपमेंट जालें ना. कुडचड्यांक कदंबा स्टँडाची गरज आसा, तें जावना. आयज आमकां पार्किंग, कुडचड्यांक पार्किंग ना, लोक भायले लोक येवपाक तयार, कुडचड्यार तयार ना. अश्यो खुबश्यो गरजी आमच्यो आसा, पूण आमकां हांगा कुडचड्यार कितें जालां, आमकां काम करतले जाल्यार कोण काम करपाचो अधिकारच ना. प्लांट, गार्बेज प्लांट जो लिमिटेड आसपाक जाय, कुडचड्यार वयल जाय, पूण तो लिमिटेड आनी ते सुटेबल प्लेसीर आसपाक जाय. ज्या जाग्यार गार्बेज प्लांट फिट जाता तसो लोकेलिटीन न्हू, ज्या जाग्यार मनीस लागीं रावता तशें न्हू, ज्या रस्त्या वयल्यान सिविलियन रोडा वयल्यान ट्रक येतले तशें न्हू, तशाक लागून होय प्रोजेक्ट तेजो फेल जावन आसा, ताका येना. तिसरो म्हणल्यार मायनींग बायपास जो आमी ट्रकांच्या लागून आमी सांगताले, ट्रकाचो हो तेंचो धंदो आनी जायतो कांय आहा, तो मायनींग दुसरो रस्तो सेपरेट रस्तो सिवील रस्तो सोडून, सिविलियनांचो रस्तो सोडून दुसरो रस्तो तर केल्लो. येदो म्हणल्यार जशें तेणें प्रॉमीस केल्लें पयलीं Garbage plant has to come over and it is the need of the hour because it's been going on piling. If you go and see, it's piling up a lot. But that doesn't mean, see, we are taking power from some other places like Karnataka and all. Somebody has sacrificed somewhere down the line. So to get a better this thing, and before it becomes a menace, we have to manage with garbage and it has to come. Garbage ही कित्याक लागून वाडल्या? विलेजींनी गार्बेज तितली ना. शहरांक जे सिटी आसात तांकां बिल्डींग जाल्ले आसात आनी हे बिल्डर लॉबीचे लोक आसात ते गार्बेजी प्रोविजन करनासतना बिल्डींग बांदतात आनी ताका लागून हो गार्बेज जो इश्यू आसा ऑल ओवर गोंया भितर हो इतलो फेडअप जाल्ले आसा लोकांक. पुडंटाची मतदार राजा डिबेटी वेल्यान लोकनामो माळेंतलो हो कुडचडेंच्या मतदाराजाचो लोकनामो असो एक एक करून 40वी मतदारसंघाचो लोकनामो पुडंट रिलीज करता. ब्युरो रिपोर्ट, पुडंट. घेऊया एक ब्रेक.